आमचे कॉन्स्टिट्युएंसी सांतांद्रे एज वेल एज कुंभारजुवा जर तुम्ही पळयत आनीक सांताक्रूज हांगा खाजन खूब व्हडली सिस्टम आसा आनी तातूंत कितल्योश्योच मानसो आसा. नेवरा सारके नेवरा हो ग्रांड म्हणजे एक व्हडलें खाजन आसा, थंयच अरावंड 5 काय 6 कितें मानशाच्यो आसा, तेंच्यो फाटींच पावणी जाल्या. आतां प्रत्येक वर्सा आमची मागणी अशी आसता की ह्यो ज्यो ऑक्शन जाता डिसेंबरान, आतां ती जानेवारीन सुद्दां थोडें एक्सटेंड जालां अशें आयकलां, तें ऑक्शन एक तर जावपा जाय सारकें, तितून गैरवेव्हार खूब जाता. दुसरें म्हटल्यार मागीर रोखडेंच शेतान उदक घेवपाचो प्रकार वाडटा आनी आतां जेन्ना शेतान उदक येता मागीर ताका लागून फुडें जुनान तांकां रोवपाक मेळना. आमचो सदांच मागणी आशिल्ली की हें सगळें स्ट्रीमलायन जावं जाय. पयलीं म्हटल्यार कमिटी जाग्यार ना आनी कमिट्यो सारके डिसिजन घेना, ज्यो टॅनंट असोसिएशन कमिटी आसता त्यो. तातूंत भरपूर ह्या फावट हांवें अशें आयकलां की ह्या कमिटीचें जें लिस्ट आशिल्लें वोटर लिस्ट, तातूंत खूब भानगडी जाल्यात. तातूंत कंप्लेनी आसा, इवन नेवरा हो ग्रांडान कंप्लेन जाल्यो, दामडा जाल्यो, बाकीच्या खाजनांनी जाल्यो. आनीक पयलीं कमिटी सारकी जायना, मागीर कमिटी जेन्ना ऑक्शन करता ते ऑक्शन प्रोसेस मानशाचो सारको जायना. आनी अंदू आनी एक जशी गजाल आयकली हांवें की अंदूच्या स्लुईस गेट ऑक्शनांनी जो अमावंट तूं कोट करता तो अमावंट 100% कॅश पे करपाचो आशिल्लो, वीच इज एकदम म्हणजे अमेझींग अशें जाता की इतले पयशे समज एक 12 लाखाक जर मानस गेलो, तूं डायरेक्ट 12 लाख कॅश त्या वेळार फारीक करप आनी गव्हर्मेंट ट्रान्झॅक्शन अशें करतात इज सरप्रायझींग. जेन्ना आमी म्हणटा सगळें ऑनलायन डिजिटल कॅशलेस अशीं ट्रान्झॅक्शनां. आनी हांवें अशें आयकलां की ह्या हेका लागून खूब सेटिंगां जाल्यात, खुबश्यो मानसो कमी रेटीन गेल्या, कित्याक डायरेक्ट जर तुका त्याच वेळार पयलीं 25% दिवचे पडटाले, आज 100% पयशे थंयच डायरेक्ट भरचे पडटा, जाल्यार ऑटोमॅटिकली ओवरऑल मानशाचो रेट जो आशिल्लो तो कमी जाला आनी थंय खंय तरी सेटिंगूय जाता. आनी ताका लागून म्हाका दिसता सरकाराक एज वेल एज टॅनंट नुकसान जाता. हाजेर सरकारान सारको विचार करचो. ते म्हणटा की ना लोक मागीर फुडें पयशे दिना म्हणून असो उपाय काडप आनी 100% पयशे पयलीं घेवप, नाजाल्यार ते ऑनलायन तरी करात. डू दॅट ऑनलायन ट्रान्झॅक्शन, तांकां पयलीं डिपॉझीट भरपा लाय आनी ते सगळें हें करून घेयात. पूण अशें करून म्हाका दिसता आयज सद्या परिस्थिती खूब गंभीर जाल्ली आसा. परत शेतांनी उदक येवपाचो प्रकार सुरू जाला. आमचें ताचेर लक्ष आसा, खाजन एक्शन कमिटी त्याच बरोबर बाकीच्या शेतकारांचें. आनी दुसरें म्हटल्यार लोकांच्या आनी एक सरकारान एक नोटिफिकेशन काडलां फॉर्म 3 नांवां घालपाची, वीच इज अ वेलकम स्टेप. मामलेदार ऑफ तिसवाडी हॅज डायरेक्टेड ऑल टॅनंट असोसिएशन इन तिसवाडी की तुमी फॉर्म 3 अपडेट करा. पूण हे टॅनंट असोसिएशन चडशे लोकांक कांय सांगनात. हे सगळे म्हाका दिसता लोकांनी जागृत नागरिकांनी आपआपल्या फार्मरांनी आपआपली नांवां ह्या टॅनंट असोसिएशन मेंबरशीप लिस्टान घालपाक ही एक सुवर्ण संदी आसा. सगळ्यांनी थंय संपर्क सादचो. मामलेदारान ऑलरेडी टायम टेबल दिल्लो आसा, एक सर्क्युलर इश्यू केल्ले आसा, त्या प्रमाणे म्हाका दिसता 5 तारखेच्यान हो प्रोसेस सुरू जाता. थंय आपआपली नांवां घालची आनी टॅनंट असोसिएशन स्ट्रॉंग करची. टॅनंट असोसिएशन स्ट्रॉंग जाली जाल्यार कमिट्यो बऱ्यो तरेन निवडून येतल्यो आनी ह्या कमिट्यो ह्यो कंट्रोल दवरपाक शकतल्यो मानशेकाराचेर. ताका लागून म्हाका दिसता हो प्रोसेस सारको जावचो आनी हे जे कॅश घेवपाचो जो प्रकार आसा तो मातसो कमी करचो आनी तितूंतल्यान गैरवेव्हार जे जातात तेजेर प्रतिबंध हाडचो, अशी म्हाजी मागणी आसा.